Hello my YouTube family, welcome back to our channel. Hello. Kukul say hello. It's my mommy. आम येयले आयज मातशे भायर सोले विशाला येयले हिंगा दाखयता. विशाल मेगा मार्टा येयले आमी दाबोली मुखार हटल्या रोड मेन रोड. आतां मातशें आमी बसले भुरग्यांक चाव दिवपाक. केजी आपणा घेवन येयला केक. Yes, I know, but it's cake only, no? Yeah. Okay. आता चाव पिता मातशें तांकां गाडयेन सावन देंवयन रोखडी चाव दिवपा बी मेळना, मातशें रावपा पडटा. देंवयले तांकां चाव दिता आनी मागीर विशाला वयताय. थिंगा मागीर भोंवपा लागले आनी भायर सोनाय ती जालें तांगे चाये टायम. आनी व्हिडिओ कांय घालून येयसन आमी. बाब आयज मातशें बरो आहा आनी हांवूय बी बरें आहा. बरी थोडी जाल्ली आमकां. म्हाका आनी वास पासून येयना आहलो. 2 वीक जाले केसलो वास येयना आहलो. आयज मातशें येवपा लागला. हें कोताय ती पार्टी कोताय आपण पेस्ट्री. यू वॉन्ट बिस्कीट मरे राजा? मोर इज यू वॉन्ट? तो हाय ना, तो केक बीन हाय ना, ताका बिस्कीट दितात हांव. मागीर वयताय विशाला. ओके. आनी हेच व्हिडिओ न्हू हांव एक पिकल केल्ले लिंब्याचे तेजी दाखयता. हांवें केले ते रेसिपी दाखयता तुमकांय बी. सिंपल ती बेश्टो रिकॉर्ड करून दवरले एक व्हिडिओ कारण हितून घाता हांव ते क्लिप. ओके. सो हे ट्राय कराय तुमकांय बी लायक जात जाल्यार. ओके. आयज हांव तुमकां दाखयता लायम पिकल करपाक. आतां हें बरें वॉश करून घेयले आनी आतां हांव तें ड्राय कोता पुसता आनी सेपरेट दवरता. एक घेवन बरें पुसपाचें. मुगे हाय 25 हाय लेमन्स. सो 25 कित लागते हांव दाखयता तुमकां. हे आतां सगळे बरें पुसून घेयले आनी आतां हांव तें कट कोता. तुमकां जर 4 पीस करपा जाताय नाल्यार 6 पीसूय करपा जाताय. हांवें 4 केले की ते मातशे ल्हान हाय लिंबे. ओके. 4 करपाचे आनी मागीर तेंची सगळी सीड्स काडपाची. हेचो आतां कट केले ते 4 पीसीस आनी ते सगळे सीड्स काडले तेजे. आनी हेका तो मागीर मीठ लायन दवरतले ओवरनायट आनी फाल्यां करतले पिकल. आनी कित लागते मागीर तुमकां दाखयता फाल्यां. आतां हांव सॉल्ट एड कोता. हांवें एक्चुली 25 घेयल्ले लिंबू मागीर आनी हाडले सो टोटल 35 हाय ते. आतां सॉल्ट एड कोता बरें टॉस कोता आनी ओवरनायट हे दवरता आनी पिकल फाल्यां कोतले. हेचो हे घेयला गार्लीक आनी एक येदोसो पीस जिंजर. आतां बारीक फायन चॉप कोता आनी हे मुगेले काल हांवें सॉल्ट लायन दवरले ते लिंबे ओवरनायट दवरले हांवें ते. ह्या चॉप कोता आनी मागीर दाखयता तुका मुखार प्रोसेस कित तो. ओके. सो जिंजर आनी गार्लीक फायन चॉप केला हे आनी मागीर हांवें घेयला थोडेशे गोड. हांवें माडा गोड चड घेयला ना कित्याक मागीर तें ब्लॅक जाता. आनी जिरा आनी हांव यूज कोता एव्हरेस्ट काश्मीरी लाल. तिका लालूय येता पूण तो चड स्पायसी जाता. हेच बरो कलर येता आनी चड तीख जायना तेका लागून हें घेयला. तेल आनी शुगर. हांव शुगर आनी गोड टेस्टा प्रमाणे घाता. म्हाका चड तीख नाका जाल्यार मागीर एड करतले एक्स्ट्रा गोड आनी शुगर. ओके. आनी आतां दाखयता तुमकां कितें करून करपा तें. आनी हांवें घेयला तेचो पेद्रुगे विनेगर. कितू घाती मागीर दाखव. विनेगर चड यूज कोना कित्याक लिंब ऑलरेडी आंबट आसताय न्हू. मागीर कितू घाता तें दाखयता तुमकां मागीर. ओके. सो लेट्स स्टार्ट. सो आतां हांवें दवरता आनी तूं उदक बीन आहा न्हू तें मातशें ऑन करून दवरता ड्राय जावपाक. ड्राय जालें म्हणटरी
हांव तितून घालता तेल. आतां ऍड करता ऑयल. आणि तितून हांव घालता हे गार्लिक आणि जिंजर. बरो वास येवपा पासून ताका अशी तेलान भाजता. आनी हांव ऍड करता आतां थोडे जिरा. आणि आता हांव ऍड करता रेड चिली पावडर. हांव 2 टेबलस्पून घालता सद्या. म्हाका मागीर कलर बरो जाय नाल्यार हांव आनी ऍड करतलें. आणि तितून हांव हे गोडूय बीन ऍड करता. आणि शुगर. चडूय ब्लॅक गोड गेले ते मागीर ब्लॅक येता जाता. म्हाका मातशें रेड जाय तें पिकल ताका लागून हांव शुगर ऍड करता. ही म्हजी रेसिपी. हांव अशें करून करता. जायते भशेन करताय न्हू, सो हांव अशें करता. हे आता गोड मेल्ट जाले हे सगळे. मागीर हांव तितून ते लिंब घालतले. ओके. गोड मेल्ट जाले आणि तितून हांव ऍड करता हे लेमन्स. and stir. मातशें मिक्स करपाचें. तेची स्पेसिफिक रेसिपी अशी काय ना. तुका जाय ते म्हळ्यार आतां हे बॉयल जाता तेन्ना पासून तुज्यान सॉल्ट, शुगर, चॅगरी कितें जाय ते, चिली पावडर कितें जाय ते घालपा जाता एक्स्ट्रा जाय जाल्यार. आतां हांव हे तशी दवरता शिजपाक आनी मागीर टेस्ट बी करून कितें जाय ते अकॉर्डिंगली हांव ऍड करतलें एक्स्ट्रा. ओके. तर मागीर हे सगळें जालें म्हणटूच दाखयता तुमकां. आनी अशी ताका एक बरो बॉयल येवपा जाय. आनी बॉयल येयले म्हणटरी तुका जाय ते तुज्यान ऍड करपा जाता टेस्ट करून. सो हांवें बीन ऍड केला, शुगर ऍड केला, गोड ऍड केला. हांव पूण एक्झॅक्ट कितू कितू ऍड केला कितें सगळें टोटल थिंग रेसिपी सायडीन बरयतलें. ओके. आनी मागीर तूं एक टेस्ट करून चोवपाचें तुका आनी सॉल्ट जाय, तीख जाय, कितें जाय तें. ओके. ऍड करता इतलीशी विनेगर. जालें. चोय आतां रेडी मुगेले. चोय बरो येयला कलर. व्हिडिओचे कट जाले हांव नको, पण बरो येयला कलर. आतां एशी दवरपाचे आनी हांव मागीर एक पाटी मातशें गरम आहा न्हू, तें मातशें थंड जालें म्हणटरी हांव कंटेनराक काडटलें आनी तशी दवरतलें. आनी 3-4 वीक्सान अशें मागीर खावपा तें बरें मागीर सॉफ्ट जाता लिंबे. ओके. सो आतां हांव हें बंद करता. चोय राजा इज इटिंग बिस्किट आनी केजिया कितें खाता गो? केजिया पेस्ट्री खाता. पेस्ट्री ते आपणे बॉक्स घेवन बसता आनी घालटणे चॉकलेट बॉल्स खंय. What happened to Raja? What happened? Hello car. मागीर दाखयता तुमकां विशाला कितें घेताय कितें तें. आनी हें चोय तेंगे ऑफर कितें आहा दिसता रिपब्लीक डेया मात्रा इथे. Hey, come here. Don't go that side. Sing a song. And say, Kezia, are you singing a song? No, I want you to do
Later? Yes. Okay, चल. Bye-bye. ते कुकुला आती दोरा न्याड साइड. No crying. I know number. You know? चल केजिया प्रॅक्टिस कोता. आपण सांडल्या हुई वचपाते. नो केजिया? ते सगळ्याकडे सांडता. हे विशाल मेगामार्ट दाबोली. एक ग्राउंड फ्लोर हा तेंगेलो आणि एक फर्स्ट फ्लोर हा. ग्राउंड फ्लोराचे सगळे क्लोथ्स आहे. किड्स, मेन, लेडीज सगळे हा. फर्स्ट फ्लोर इंग सगळे फुटवेअर, टॉयज, स्टेशनरी, बॅग्स, कार्पेट्स, बेडशीट, टावल सगळे हा हिंगा वयर आणि प्लास्टीक, ग्रोसरीज सगळे हा. आणि आयज तेंगे जायते ऑफर चलताले. सगळे हेजेर चडशे ऑफर आहले. हांव कांय घेवपाना म्हणटाले पूण म्हाका मागीर कितें कितें ऑफर आहा तें घेयले जायते. वेट केजिया. मागीर आमी घार गेली आनी हें बिर्ला टेंपल बरें दिसता न्हू. आनी एक प्लेन लँड जातालो. Mummies. And what is yours? And where is Semu's dress? And where is Kezia's dress? You liked it? Yeah. And where is Kezia's dress? Yeah. And where is Raja's dress? Raja's t-shirt. Show. He has a dress. T-shirt. आता पावले आमी विशालासून घरा. नाक मोडले पूण जायते आड आमी. ऑफर चलताय तेंगेले बरे साबावाचे आनी सगळ्याचे बरे बरे ऑफर आहाय. आनी इतलो मुगे व्हिडिओ आयचो एंड कोता. व्हिडिओ लायक जाला मातशे पासून तुमकां जाल्यार सबस्क्राईब करपा इसरो नाका मुगे चॅनला. ओके आनी व्हिडिओ मुगे लायक आनी शेअर कराय. थँक्यू. ती सारी मस्ती कोताय. चल केजिया आनी मॅट हाडला बिचीर बी वयत जाल्यार बसपा. ओके चल बाय बाय. सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग. से बाय. Bye-bye. से सेमू बाय. से Bye. राजा से बाय. थँक्यू तुमकां सगळ्या मुगे व्हिडिओ चोयल म्हूण. टेक केअर. सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग.